The Bombay High Court at Goa has directed the Directorate of Archives and Archaeology to submit details of all monuments protected under the 1978 Act, including their boundaries and NOCs issued for works. The order came during appeal over the Chandreshwar Bhutnath monument, which the court said had been totally defaced. The details must be submitted within 2 weeks, with the matter next hearing on September 1. चंद्रेश्वर भूतनाथाचे जे मोन्युमेंट्स असलेले ते त्यांनी डिस्ट्रॉय करून लँड फिलिंगा यूज केल्ले. सो तेजेर आमी एक्चुअली ओरिजिनल केस घातली, जी PIL घातली आमी तेजेर घातली की ते सगळं तो मोन्युमेंट्स आमचे रिस्टोर करचे म्हणून. पूण काल एक त्यांनी हायकोर्टान एक ऑर्डर दिला, इंटरीम ऑर्डर मदली, की त्यांनी सांगला की गोंयचे जितले मोन्युमेंट्स आसा, हे पळय जितले मोन्युमेंट्स आसा तितल्याचे त्यांनी प्लॅन्स मागल्या, त्यांची डिटेल्स मागल्या, ते सगळे त्यांनी कोर्टात सबमीट करपा लायला आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक. एक्चुअली काल कोर्टात आसलो हांव तेन्ना एक्चुअली तांकां विचारलें जजान की तुमी सायटी पळयना काय म्हणून. सो तांकां लॉयर आसलो, वॉज ट्रायंग टू पुट दॅट होल ब्लेम ऑन टू तुगेलो GTDC आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पावलो तेणी पळोवपाचो. तांकां जजान सरळ विचारलें की बाबा तुमी येयत ना काय म्हणून, कळ्ळें न्ही. तुमचे सायट्स जे आसा, तुमचे जे मोन्युमेंट्स आसा ते तुम्ही पळयना काय म्हणून चालले, तुम्ही 10 वर्सां येयना काय म्हणून चालता तांकां, कळ्ळें न्ही. सो आतां ही ऑर्डर पास जाला आनी ही ऑर्डर सगळ्या बेनिफीट जातली, कित्याक फक्त चंद्रेश्वर भूतनाथच न्ही, जितले देवळां आसा तितल्याकय एप्लिकेबल जातले. जे एन्शियंट चर्चीस बिर्चीस आसात तेंचेय सायट दिवचे पडटले, जे मस्जिदी आसा, पंदेल्यो दर्गा आसात तेय दिवचे पडटले तांकां, वयल्यान जे किल्ले आसात ते दिवचे पडटले. बाकीचे खंयचे ज्यो आर्किओलॉजी सायट्स आसा त्यांचे सगळे डिटेल्स तांकां आतां कोर्टात सबमीट करचे पडटले. सो दीस इज एक्चुअली अ बून टू गोवा. म्हटल्यार एक कोर्टान एक बरें डिसिजन दिलां गोंयच्या खातीर, आनी गोंयची जी हेरिटेज बी आसा ती सगळी प्रोटेक्ट जातली. येतो आज कितें डायरेक्शन दिलां चंद्रेश्वर भूतनाथ जे डिस्ट्रक्शन जाल्लें म्हणटात? सी त्यांनी डिरेक्शन्स खूप पयलीं रिस्टोरेशनाचे दिल्ले की त्यांनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजी इनवॉल्व बी करून ते परत रिस्टोर करचे म्हणून, कळ्ळें. सो तो ते डिरेक्शन पयलीं आयिल्लें, पूण हें आतां मदीं ऑर्डर आयला, ही काल त्यांनी पास केला ऑर्डर की गोंयचे जितले मोन्युमेंट्स आसा तेंचे सगळ्यांची डिटेल्स त्यांनी सबमीट करचे म्हणून. इट इज नॉट ओन्ली दिस टेम्पल, जितले आसा गोंयांत तितले सगळ्यांचे करचे म्हणून सांगता. हो मॅटर म्हणल्यार आमी म्हाका दिसता एक जवळ 10 वर्सां तरी जातलीं, 10 वर्सां जातलीं. आमी PIL हें केल्ली, कंप्लेंट फायल केल्ली जेन्ना की तो मोन्युमेंटाचो आसलो पळय तो डिस्ट्रक्शन केल्लो देवळाच्या मुखार. आतां हें देवूळ आर्किओलॉजीच्या अंडर आसा, तेंचे आसा, तेंची एक ड्युटी आसलेली पळोवपाची की थंय बाबा चॅक करपाचें कितें चल्लां तें. सो तेन्ना तें डिस्ट्रक्शन जाल्लें. आमी सेवरल ऑथॉरिटी कडेन तेन्ना कंप्लेंट्स फायल केल्ल्यो, हें केल्लो, कांयच एक्शन जालें ना. सो लास्ट आमच्या माजनाक मुखार सरोन थंय PIL फायल करची पडली आनी ती PIL फायल करून आतां एक बरें जालां. आनी सगळ्या गोंयच्या मोन्युमेंट सायट ज्यो आसा, आर्किओलॉजिकल सायट आसा, तांकां एक बरे गायडलायन्स येयल्ले आसा की त्यो तेणी ऑर्डर दिला की बाबा तुमी त्यो मॅपींग करच्यो, तेंचें रिस्टोरेशन नाल्यार तेंचें कितें आसा पळय तें करपाचें. आतां हें करपाचें कारण कितें की हांगा अशें चल्लेलें आसा, एक गव्हर्मेंट टेंडरींग जाता आसा, देवळाची जमीन जावं जाल्यार खंयीच वयता आनी गव्हर्मेंट टेंडर काडटा, तेंच्यो थंय फाटयो लागता म्हणून हें फक्त काम घेवप. पूण तें काम करता आसतना तेची अकावंटेबिलिटी ना, कांयच ना, कांयच दवरप ना. सो हांगा पर्वतार करता आसतना आमचो एक एन्शंट सायट ती, आनी थंय बी असं करता आसतना अशें डिस्ट्रक्शन केल्लें म्हणून ती PIL फायल केल्ली. आनी आज म्हाका दिसता एक आमी पेशंट धरपा जाय, जेन्ना खंयची केस कोर्टाक वयता तेन्ना आमी पेशंट धरून तेजें काम करपा जाय.